ग्रेटफूल टू द ट्रेल ब्लेझर फाउंडेशन ही जी ॲम्ब्युलन्स हिने हाडल्या खरी गरजेची गरज आसली वास्को खातीर मुरमगांव खातीर कित्याक खूब डिफिकल्ट आसलें जे तुमी आतां केसीस जे पळयता कुत्र्यांचे मदीं खंय तरी ते बरें ना जाता आनी खंय जाता आनी आमचे लोक पावना थंयसर पूण तेंच्यांनी जी ॲम्ब्युलन्स हाडल्या खरेंच बरी गजाल आनी सगळे आपणाच्या फिल्डान एक बरे बिझनसमॅनूय आसा कोण आमचे जॉब करपी ती आसा आनी खंय ना ती आपणाचो एक टायम काडून हो एक सपोर्ट करता एक आमच्या वास्कोकारां खातीर मुरमगांव खातीर तो खरी बरी गजाल आनी अशेंच तांकां लोकांनी हेल्प करपाचें तेंचे खूब डिफिकल्टीज आसा जे रिक्वायर्ड क्लिनीक तेंच्यांनी एक क्लिनिका खातीर आमकां एक हें केल्लो आसा प्रस्ताव घातलेलो आसा आनी खरी गरज आसा कित्याक आमी जेन्ना कुत्रे व्हरता स्टलायज करपाक व्हरता खंय व्हरता तांकां खंय तरी डॅमेज इंजरी जाता तर तांकां खंय तरी दवरपाक जाय 2-3 दीस ताका एक खंय तरी जागो जाय तो जाग्याचो प्रयत्न आमी थ्रू म्युनिसिपालिटी आमी करता म्हणून तांकां सांगलेलें आसा आनी तांकां सांगलां तुमचें एक लेटर तुमी प्रेस करा आय विल स्पीक टू माय कावन्सील ऑल्सो आनी आय होप दॅट कावन्सील वील टेक अ गुड डिसिजन सेंग आतां कुत्र्याचे खूबच इश्यू चल्लेले आसा आनी हेतून जर खंय तरी आमकां भायर सरपाक जाय स्ट्रीट डॉग खंयसून तरी वाडपाक जायना जाल्यार तुमचो खरें योगदान आसा आनी आमकां दिसता तुमकां हेल्प करपाचो